कसवाड्यार आम्ही आताच प्रोग्राम कव्हर केलो अटल ग्राम एजन्सी शशिकांत गांवकर यांच्या हस्ते झाडां वाटपाचो प्रोग्राम पहिल्याच फावटी नेत्रावळी ह्या जाग्यार जाल्लो आसा। झाडां वाटल्या आंब्याचे कलम आणि लिंबाचे कलम हे शशिकांत गांवकरान अटल ग्राम एजन्सीच्या मार्फत हांगा कसवाड्यावयल्या लोकांक चुली प्रमाणे दिल्ले आसा। एक बरें कॅल्क्युलेशन केला की फॅमिली ज्या तरेन एकूच घराक 3 चुली आसा, 3 समज भाव रावता जाल्यार चुली धरून ह्या वाटपाचो प्रकार पहिल्याच फावटी आम्ही पहिला गावचे पंच राखी नायक सुद्धा ह्या जाग्यार झाडां वाटपाचे ह्या प्रोग्राम आशिल्ले आणि हो कसवाड्यार प्रोग्राम झाला। जे झाडां वाटल्या त्याचे कारण आणि जे झाडांचो व्हॅल्यू हे दोन्ही जे इन्कम सोर्स जसे अटल ग्राम एजन्सी म्हणले की गावच्या उदरगती खातीर आसा। एक उदरगत म्हणल्यार जे मोरल बूस्ट जावप, फायनान्शियल हेल्प मेळप। आंब्याच्या झाडा वयल्यान तुमकां फाल्यां समज मानकुराद आंबे लागले जाल्यार डझनाक कितले रुपयाचे तुमकां खबर आसा। ह्या खातीर हितूंतल्यान फायनान्शियली हेल्प मेळटा हे लक्षांत धरून शशिकांत गांवकरान ही झाडां वाटप हांगा केल्ली आसा। दुसरे लिंबाचे झाड, लिंबू तुमकां खबर आसा की गरमेच्या दिसांनी 50 रुपया 5 लिंबू मेळटा आणि हे समज तुमच्या घरा कडेन समज ह्या रोपट्याची लागवड जेन्ना लिंबाक फाल्यां फळां दिवपाक लागली जाल्यार हे सुद्धा इन्कम सोर्स जे तुमकां जनरेट जाता। सो हे लक्षांत दवरून पहिलेच फावटी शशिकांत गांवकरान कसवाड्यार हांगा हे झाडां वाटपाचो प्रोग्राम आयज घडोवन हाडला आणि एक बरें इनिशिएटिव्ह आमी म्हणपाक शकता। शशिकांत गांवकर हांकां फुलां दिवन तेंचें स्वागत करचें आणि ह्या प्रोग्रामाक आमी स्टार्ट करचें। हे आसा शशिकांत गांवकर, कसवाड्यार तेका वेलकम केल्ले आसा ही झाडां वाटपाच्या ह्या प्रोग्रामा खातीर आणि ह्या जाग्यार गांवचे मानेस्त तशेंच ह्या गांवचे नागरीक ह्या जाग्यार मोठ्या संख्येन हांगा हजर आसा। तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता। आयच्या ह्या कार्यक्रमाक अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी गोवा युनिटाचे जे अध्यक्ष आसात शशिकांत गांवकर आणि हो पुढाकार घेऊन हांगा जे आंब्याचे तशेंच लिंबाचे झाडाचे कलमाचे वाटप करपाचो हो प्रोग्राम हांगा दवरिल्लो आसा। आमचे मदीं उपस्थित आसा अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचे चेअरमॅन शशिकांत गांवकर, तशेंच सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे CRP मीना नायक, आमच्या गांवाचे जे निवृत्त शिक्षक दयानंद नायक, तशें हांगचे एक शेतकरी दिलीप नायक आणि हांगा सगळ्या मोठ्या संख्येन जमिल्ले आमच्या कसवाड्या गांवचे नागरीक आणि माणकुली भुरगीं। आयज बरी खोस दिसता की अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी ही स्पेशली जेन्ना नेत्रावळी भागा भितर जाली ताचो एकूच उद्देश आशिल्लो की नेत्रावळी गांवचो सर्वांगीण विकास। म्हाका याद जाता की मनोहर भाई पर्रीकरान 2011-12 ह्या वर्सा भितर ही अटल ग्राम डेव्हलपमेंट योजना ही नेत्रावळी खातीर आदर्श ग्राम अटल ग्राम म्हणून तांणी हाडिल्ली आणि ताजे नंतर ही अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी म्हणून जाली। सो शशिकांत गांवकर हे नव्यानीच ताचे चेअरमॅनाचो तांणी पदभार घेतला आणि तांची जी जेन्ना ते आमकां तांची जी दूरदृष्टी आसा ती आमकां दिसून येता। कित्याक हालींच तांकां थोडोच टायम मेळिल्लो आसा पूण जशें ज्या विकासा खातीर जो अटल ग्रामाचे कार्य आसा ते आमी पंच हांचे कडेन ते प्रत्येक गांवचो डेव्हलपमेंट आणि बारीक बारीक वस्तू जाणे करून आमी सर्वांगीण विकास कशें करूं शकता हाचे खातीर ते प्रत्येक पंचा कडेन इवन स्वता म्हजे कडेन सुद्दां तांणी खूब डिस्कशन केल्लें आसा आणि हातूंतल्यान दिसता आज जी निवड जाल्ली आसा ती सारकी धरून जाल्ली आसा। कारण जे निवडून आयल्यात ते हाजे पयलीं हांगा तांणी एक 2 टर्म सरपंच पदूय गांवचे भुशयल्ले आसा। सो गांवचो कानकोपरो कसो आसा, हांगची गरज कितें आसा, लोक कशे आसा हांची पुरेपूर तांकां जाण आसा। सो हातूंतल्यान आज अटल ग्राम डेव्हलपमेंट शशिकांत गांवकर हांचे सारकेले व्यक्तिमत्व दिल्या। सो म्हाका निश्चित हें दिसता की तातूंतल्यान खरेंच आमचो जो हांगचो विकास जावपाक जाय आणि ज्या हातूंतल्यान ही संकल्पनेंतल्यान ही एजन्सी ही योजना कार्यरत जाल्या ताजो ते आमकां पुरेपूर राग आमच्या नेत्रावळीच्या भागांक स्पेशली कसवाडा आणि सगळे लोकांक हाचे तळागाळाचे लोकां मदीं पावयतले। सो आज हांव कसवाड्याचे लोकांचे वतीन तांणी जी आंबे आणि तशें लिंबाचे कलमाचे वाटप करपाची जी योजना हाडल्या खूब सुरेख आसा। कित्याक आज आमी पळयला की प्रत्येक कडेन इवन गव्हर्मेंट सुद्दां म्हणटा की झाडां लायात, पूण जेन्ना अशी आमकां गव्हर्मेंट एजन्सी कडल्यान जशें आमकां हें मेळटा एक आंब्याचे कलम किंवा झाडाचे कलम तातूंतल्यान आमी आमचे घरां आमी लायतलीं आणि तांणी हाजो बरें दिसता की भेदभाव करनासतना प्रत्येक गांवचे प्रत्येक वाड्यार
पंचाक सांगून सारकी चुकनासतना नांवां काड, कोणाचो भेदभाव धरनासतना सगळ्याक प्रत्येक मनशाक ही कल्म पावतली हाचो तांणी हे घेतिल्ले आसा. सो हांव तांकां तांच्या फुडल्या हाजे खातीर तांकां शुभेच्छा दिता आनी अशेंच सांगता की अशेंच लोकां खातीर विविध योजना तांणी हाडच्यो. हांगा लोक शेतकरी आसा, हांगचे लोक कश्टकरी आसा, हांगच्या लोकांक जाय ती फक्त एक पुशअप जाय, एक तांकां आदार जाय. जरी तर तुमी हांगा प्रत्येक लोकां खातीर वेगळे वेगळे हे आसा, तुमी तर तुमच्या संकल्पनेंतल्यान हांगा ज्यो इवन बायलो आसात, कोण इवन जाणटे आसा तांकां आज शेती करपाक दिसता किंवा वेगळे तरेचे उपक्रम करपाक दिसता. सो हातूंतल्यान जर तुमी जर तर एक तुमच्या हातूंतल्यान केलें जाल्यार निश्चित ह्या नेत्रावळीचो हे जातलो अशें हांव मागता आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. गांवचे अटल ग्राम एजन्सीचे चेअरमॅन शशिकांत गांवकर यांनी गांवच्या लोकांक संबोधन करचे कसा वडवले. आयच्या ह्या लहानशा पूण महत्वपूर्ण कार्यक्रमाक जी झाड वाटपाचो कार्यक्रम आसात बाय राखी नायकान आयोजीत केल्लो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं उपस्थित आसात स्थानीक पंच बाय राखी नायक, ज्येष्ठ रिटायर्ड शिक्षक बाब दयान गुरुजी, रिटायर्ड बाब दिलीप नायक, तसेच बाय मीना नायक आनी तुम सगळे ग्रामस्थ. जशी बाय राखीन सांगले त्या प्रमाणे आमकां जवळ जवळ जून 7 तारखेच्यान तो अटल आदर्श ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचो जे ताबो आसा ताबो आमी घेतलेलो. ऑलरेडी इलेक्शना खातीर आमचे 2-2.5 म्हयने सुमार कोड ऑफ कंडक्ट आसलेल्या फाटी गेल्ले आसात. जेन्ना पयलीच आमची बोर्ड मिटींग जाली त्या बोर्ड मिटींगेक आमचो जो सांगे मतदारसंघाचो लोकप्रिय आमदार तसो धडाडीचो सोशल मिनिस्टर आसात तेंचे कडेन आमी विशय केलो की आमी प्रत्येक घराक पावतले जाल्यार आमकां एक तरी झाड आमी प्रत्येक फॅमिलीक दिवया. 10-12 वर्स जाली अटल आदर्श ग्राम म्हणजे नेत्रावळी गाजता, पण एक थोडेशे फॅमिली सोडली जाय, थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुप सोडले जायत, बाकीच्या कोणाक केन्नाच बेनिफीट मेळना. म्हणजे ताका लागून आमी विचार दवरलो तेन्ना मान्य आमदार म्हणपालो बरें आसात विचार आमी फुडें घेवन दियात आनी प्लस तेज्या लेटर हेडाचेर प्रत्येक आनी एक झाड एक्स्ट्रा गव्हर्मेंटा कडल्यान घेवन अशी 2 झाडां प्रत्येक फॅमिलीक मेळची अशें आमी डिसिजन घेतलें आनी त्या प्रमाणे आज आमची झाडां वाटपाची सुरवात केल्ली आसा. आमकां अशें दिसता की आज आमी 2 झाडां दितात, पण आमचो विचार असो आसा की जेचे कडेन एग्रीकल्चर आसा ताका फक्त 2 झाडां न्हू तर एखाद्या वेळार समज लिंबाचो प्लॉट करून सो दिसता नेत्रावळी किंवा साळजिणी वेले हो आमचो नेत्रावळीचो भाग आसा, लिंबू बऱ्यापैकी जातात आनी आज लिंबू सुद्धा 2-3 रुपया 3-4 रुपयां सुद्धा गेल्लो आसा पळय, म्हणजे खूबसो म्हारग आसात. म्हणजे एखाद्या प्लॉट करून आमी 200 झाडां सुद्धा एकट्याक दिली आनी समज तर तो पूर्ण रित्या त्या हेजेर प्लॉटाक लक्ष घातलें जाल्यार सुद्धा तो 3-4 लाख रुपया हे लिंबाचे प्लॉटाचेर काडपाक शकता. म्हणजे अशी पद्दती म्हणजे एखाद्या वेळा आमी रोज लायले, आज लायली 3-4 म्हयन्यान तेजे पीक मेळ्ळें, तेजे नंतर समज तो लायन आसा तो झिरो जाता. म्हणजे असो झिरो जावची न्हू, म्हणजे अशे प्लॉट तयार करचे. एक कॉफीचो जाल्यार कॉफीचो प्लॉट तयार करचो जेणे करून ती फॅमिली बी त्या हेजेर झाडांचेर उबी रावतली आनी ताकाय बी इन्कम मेळटली आनी ताका दुसरे जॉबाक वचपाची गरज ना. 4-5 लाख इन्कम तो सहज काडपाक शकता. अशे पद्दतीन आमकां काम करपाची गरज आसा आनी आमी काम करपाचो तसो निश्चय केल्लोय बी आसा. त्या प्रमाणे आमी कामाकय लागलेले आसात. तेन्ना नुनी सारको गांव आसा पळय थंय उदकय ना, थंय गव्हर्मेंटाचो हेल्प घेवन थंय बोरवेल मारून जो उरलेलो पयसो आसा तो अटल आदर्श ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी हेंच्या वतीन घालून तांकां उदक तयार करप, तेजे नंतर कम्युनिटी फेन्सिंग करप, जे फार्मर्सांक जो फार्मर्स ग्रुप आसा तो एकटे दिवप आनी तो गव्हर्मेंटाक रजिस्टर करप आनी ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो वेगवेगळ्यो योजना आसात त्यो ह्या गांवांत राबोवप. अशे पद्दतीन आमकां फुडें वचपाक जाय. तशेंच आतां हांगचो कसबड्याचो विचार करता तेन्ना जाल्यार हांगा मोठी तशी फार्मर अशी ना, तरी आसना आमी वेगळ्या विचारान हांगा येवपाक शकता. जी तुमकां आत्मनिर्भर गोवा हे आमकां सीएमान सदांच हाक दिल्ले आसात आनी आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा तेणेय बी उलो मारलेलो आसा की आमचो गांव आसा हो आत्मनिर्भर जावपाक स्वयंपूर्ण जावपाक. स्वयंपूर्ण जातले जाल्यार ह्या कसबड्यार आतां बाय राखीन सांगले त्या प्रमाणे समज एखाद्या वेळा हांगा जागो मेळटा जाल्यार आमदारान सुद्दां एक कुणबी साडी करपाचो ध्यास घेतलेलो आसात आनी आमकां 10-15 मशिनाय आमी हाडपाचो आमदारान ठरयल्ले आसात आनी तीय मेळटली. समज कुणबी साडी जाली, बाकीचो आनी कसलो प्रोजेक्ट आसा तुमच्या मनाक दिसता बाबा आपूण ह्या हेतूक तरवेज आसा तो धंदो हांगा करून तुमकां समज दिसाचो दिसवडो भरपा खातीर काम मेळटा जाल्यार अशे पद्दतीन आमी काम करपाक जाय. फाल्यां सकाळी अटल आदर्श ग्राम एजन्सी जरी ना जाली जाल्यार सुद्दां जें काम केल्लें तें फुडें पर्यंत उरपाक जाय जेणे करून आमचो गांव आसा हो आत्मनिर्भर जावपाक जाय. प्रत्येक व्यक्ती आसा ती स्वयंपूर्ण जावपाक जाय. त्या दृश्टीनकांतल्यान काम करपाची आमकां गरज आसा आनी प्रत्येकाचे विचार आसा ते विचार तुमी आमकां दिवपाक जाय. फक्त आपल्या तकल्यांक दवरले म्हणजे जायना, जे टॅलंट आसा तेंय तुमी आमकां दिवपाक जाय जेणे करून तुमचे विचार घेवन ते विचार बोर्डा कडेन मांडून आमी फुडें वचपाक मेळटले. जेन्ना तुमचे कडेन अशी कितेंय कला आसत, समज कितें करपाचें आसत, तुमकां दिसता आमी हाडून दिले म्हणून जायना, तुमच्या मनांतल्यान तुमकां दिसपाक जाय बाबा ह्यो गोश्टी आमी ह्या गांवांत कसबड्यार ह्या गांवांत ह्यो गोश्टी आमी करया जेणे करून आमकां रोजगार मेळटलो, लागींच आमकां कामूय मेळटलें. जेन्ना आमच्या घरा कडेन काम सोंपोवन आमी थंय येवन तें काम करपाक शकता
ताका 4 जाण मेळपाक शकता आनी तुमचे बरोबर तुमकांय 4 जाण मेळटले आनी आमचें गांवचेंय नांव वयर सरतलें आनी ह्या हितूंतल्यान जो आमचो गांव आसा तो एक टुरिजमा खातीर फुडें सरतात आनी ताका टुरिजमाचेच लिंक दिवन एग्रो टुरिजम कशें फुडें व्हरपाक शकतले हें आमी पळोवपाक जाय। तेन्ना अशी ज्यो गोश्टी घडटा तेन्ना तुमी सगळे आमकां हेल्प करतले, तुमचो आदार आसतलो अशें म्हाका दिसता। चडांत चड आमी जे इंडिव्हिज्युअल डेव्हलपमेंट आसा, स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग वाडोवपाक कशें मेळटलें हेचेर चड भर दिवया। ही झाडां फक्त आमी तुमकां नांवा पुरती दिल्ली आसा, फक्त 2-2, पण म्हाका दिसता आमी प्लॉटाचे प्लॉट खंय तरी करपाक जाय जेणे करून तोय बी कामाक लागतलो आनी बाकीच्यांक बी काम मेळटलें आनी जेणे करून आमचें प्रोडक्शनूय वाडटलें आनी तें बी 1-2 दिसां खातीर न्हू तर 10-15 वर्सां खातीर तें प्रोडक्शन उरतलें आमचे कडेन आनी सगळ्यांक बऱ्याक पडटलें अशें म्हाका दिसता। हांव चड वेळ उलयनासतना आयच्या कार्यक्रमाक म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिले बद्दल आनी तुमचे कडेन जे जे कितें विचार आसात ते तुमच्या पंचा मार्फत सुद्दां आमकां पावयले जाता, तुमी पावयतले आनी मागीर 2 शब्द तुमी आयकले बद्दल तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा। धन्यवाद। मिलू फर्नांडीस मास्कारेनेस शुभम या बरे शुभम या अरे कसं राम कसे आन्सर फर्नांडीस जैमिनी नायक कुशिम कांडो ते प्रभुदेसाय उरले आता कोणाली उरले प्रभुदेसाय उरले आणि स्वर आले घेतले तू हे सुदेशाले वेले मृदुलाली एक सायडीकर मृदुलाली शैलेश शैलेश शैलेशा तिशीच कोण ना राव मार्कुस येता